लोकेश श्री स्वामी समर्थ हे गेले 15-20 वर्साचे प्रॉब्लेम्स आसा आणि म्हाका येवन 3 वर्सां जाले. सो सगळे प्रपोजल्स आमी घाल्या. हे सगळे पंपिंग स्टेशन पासून अपग्रेड करपाचे प्रपोजल्स आमी घाल्ले आसा. ते बी काळांतरान एप्रूव्ह जातले. एकूय काम उरपाना इतलें हांव आश्वासन करता. आणि ही सगळी कामां आणि ते कोऑर्डिनेट करून खंयच इवन पावस घोग्यांनी पडले कित्याक वॉटर टेबल वयर येतकूच ओवरफ्लो जाता, पंपिंग तशें जायना. पूण ते बी प्रॉब्लेम सॉल्व जावचे हाज्या खातीर टोटल जी पंपिंग स्टेशनां वास्को भितर आसा ती अपग्रेडेशनां आमी घाल्या आणि ती अपग्रेड जातली आणि हो प्रॉब्लेम सुटावो जातलो. कनेक्टिविटी सगळ्या कडेन सारखी आसा. ही सगळ्या कडेन खंयच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीन खूब इम्पॉर्टंट आसता आणि आमच्या वास्को भितर खूब कडेन सिवरेज कनेक्टिविटीच नाशिल्ली. आता तुम्ही पळोवपाक गेले जाल्यार आमी उरुले, बेलाबाय, मेस्तावाडे थंय 2 पंपिंग स्टेशनाचें काम मोठ्या प्रमाणात चालू आसा. थंय सिवरेज कनेक्टिविटी आमी केल्ली आसा. हांगाय बी सिवरेज कनेक्टिविटी म्हणजे अरावंड 1 कोटी रुपया मोडून सिवरेज कनेक्टिविटी आनी बरी जावची. आणि कित्याक पॉप्युलेशन जशें वाडटा तशें लोकसंख्या वाडटा, बिल्डिंग्स वाडटा, तशेंच आमच्यो पयलींच्यो पायपलायन्स तितल्योच आशिल्ल्यो त्यो वाडोवप, त्यो बऱ्यो करप आणि खंय ते लिकेज जावचे न्ही, ओवरफ्लो जावचे न्ही, नाल्यार लोकांक थंयचो त्रास जावचो न्ही, हें आमचें एक धोरण आशिल्लें. आणि सिवरेज कनेक्टिविटी, सॅनिटायझेशन, क्लीन आसप म्हणजे सगळ्या कडेन सुलभ शौचालय आसात. आता तुम्ही पळोवपाक गेले जाल्यार फाल्यां एक सुलभ शौचालय आमी जेट्टीर ओपन करता. परवा आनी एक सुलभ शौचालयाचें इनॉग्रेशन आमी व्हेजिटेबल मार्केटा फाटल्यान करता. ही सगळी कामां जी आशिल्ली हे सॅनिटायझेशन इम्प्रूव्ह करपा खातीर लोक खंय रस्त्यार म्हणजे एमर्जन्सी लागल्यार कांय करचें न्ही हाज्या खातीर ह्यो सगळ्यो करप खूब गरजेच्यो आशिल्ल्यो. ह्या भागांत म्हाका दिसता खूब वर्सां जालीं सिवरेज कनेक्टिविटी सारकी नाशिल्ली, गटर सारके नाशिल्ले, नल्ला सारके नाशिल्ले. पयरूच आमी हांगा एक नल्ला इनॉग्रेट केला आणि 8 दिसांनी फुडलो एक म्हणजे रिवणकर बिल्डींग तो फुडलो आमी नल्ला इनॉग्रेट करता. हें आतां सिवरेजीचें काम जाता आणि रस्त्याचें काम हें जातकूच इमिडिएटली रस्त्याचेंय काम हें जातलें. सो आमी फक्त इतल्याच खातीर राविल्ले की सिवरेजीचे परत खोणचे पडचे न्ही म्हणून आमी राविल्ले. सो आज हो सिवरेज कनेक्टिविटीचें काम जाता. ताच्या मागीर रोखडो रस्त्याय जातलो आणि ह्या भागांतल्या लोकांक म्हणजे जो त्रास खूब वर्सां जातालो तो कमी करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. तातूंत भितर हांगा आमचो स्वराज नायक हो खूब इनिशिएटीव घेवन आपलो फूल टायम हांगा घालून ह्या वाड्या खातीर खूब वावर करता. ह्या पार्टान खूब मेहनत करता. फाटीं तुमी पळयलें की हांगा एक मोठो प्रॉब्लेम आशिल्लो गार्बेजीचो. गार्बेज थंय रस्त्यारूच पडटाली. ही सगळी रेजिडेन्शियल एरिया आसा आणि ते आशिल्ल्या कारणान स्कुलाक वतालीं ती भुरगीं, ऑफिसाक सकाळीं वतात, हांगा डेली घाण दिसताली. हाज्या पयलीं आमी 8 ते 9 डार्क स्पॉट्स आमी क्लियर केल्ले आसा. हो एक उरिल्लो तोय बी ताणें इनिशिएटीव घेवन थंय आज क्लिनलीनेस केलें आनी 2 दिसांनी म्हाका दिसता थंय पेवर्स घालून लोकांक बसपा खातीर बेंचूय जातले. सो हे डार्क स्पॉट्स जे आशिल्ले घाण हे चेंज जावन ग्रीन स्पॉट्सान जाल्या आणि बरे लोकांक बसपा खातीर. सो ओवरऑल लोकांक बरें वातावरण दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा आणि ताच्या खातीर हो वाडोय आमकां खूब सपोर्ट करता, हांगचे लोकूय खूब सपोर्ट करता. आणि हांव हाजेय फुडें आनी भरपूर कामां आसा जावपाची ह्या वाडा भितर तीय करतले. वास्को भितर भरपूर वाडांनी कामां जावपा आसा. ही सगळी आमचो एकूच ध्येय आसा की गांवांनी, वाड्यांनी, गल्लींनी आमी पावपाक जाय. आतां 10 मिनटां पयलीं आमी मांगरान एका गल्लीन उदकाचो प्रॉब्लेम आशिल्लो, ती पायपलायन ले करपा खातीर आमी तें इनॉग्रेशन केलें. सो आमचो सरकार पळयता की एकटोय मनीस, आमी सदांच म्हणटा की अंत्योदय तत्व म्हणजे कितें, लास्ट मनशा पर्यंत आमी कशें पावतले आणि ते पावपाचें साधन असले स्वराज्या सारखे लोक आसा जे आमकां प्रेशरायज करता नाल्यार आमकां नजरेक हाडून दिता की खंय प्रॉब्लेम आसा, खंय कितें आसा. आनी त्या खातीर एक बरें वातावरणान आज आमी काम करता. आमचो सरकार आज आमकां फूल सपोर्ट करता. आदरणीय मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाणें 2.5 कोटी रुपया आमकां प्रत्येक MLAक एक एडिशनल फंड दिला जेणे करून आमी गल्लीन खंय कितें कामां आसा ती करूंक शकता. ताच्या खातीर एक बऱ्या वातावरणान आज वास्को भितर कामां चल्ल्या. सगळ्या लोकांचो सपोर्ट मेळटा. देव बरें करूं. हांव एक बूथ अध्यक्ष ह्याच बुथाचो, बूथ नंबर 2 वॉर्ड नंबर 10 कळ्ळें न्हू. म्हूण आतां कशें आहा आमी एवरी टायम कितें बी प्रॉब्लम आसलो दाजीबाई कडेन वयता. आमचो जो मेन हयसरलो कावन्सिलर आहा पळय, दंपलाची बायल आहा, ती केन्नाच म्हाका दिसता 5 वर्सान हयसर वाड्यार कोणी पळोवंक ना. तुमी विचारपा जाता केन्नाच येवंक ना, खंय भोंवंक ना, कांयच ना.
जे आमी वयता दाजी कडेन, दाजी भाई आमकां असो असो प्रॉब्लम आहा, सॅवेजीचो प्रॉब्लम आहा, हे आहा ते आहा, दाजी भाई सोमतोच इनिशिएटीव घेता आनी सोमतेच काम करता. हे आमकां खूब बरें दिसता. तशेंच आतां कशें स्वराजूय हे फाटल्यान वाड्यान आमच्या भोंवत आसता. खंय प्रॉब्लम आहा, झाडां कापूंक जाय. आतां हालीं आमी स्वराज्यान झाडां बिडां कसली म्हणजे एकदम डिफिकल्ट म्हणजे कशें आसलें की कुसुंडे येताले घरान, लोकांच्या घरान येवन ते चड्डीन वयताले आनी खंय वयताले, कंप्लेनी येताले तशें. कळ्ळें न्हू. ते दाजीबाईक सांगलें, दाजीबाई ते सोमते 2 दिसां पर्यंत धाडले हे लोकांक, सोमते मारले आनी काबार. तशेंच हांव म्हणटा पळय, आतां ते दिसूय म्हटलेले आहे की आमी नाल्ल फोडीत आसता आणि नाल्ल फोडून फोडून आमी इतले फोडटा की आतां चान्सूच ना आनी कोणाक येवपाक अशें, की अनअपोज येवपाकूच जाय दाजी आतां इतलें काम करता म्हटल्यार. सगळ्यांत पयलीं हांव दाजीचे देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आमच्या वॉर्डान आतां इतलीं कामां चालू जाला. कित्याक आतां 15 दिसां पयलीं आतां नल्ला आमच्या फाटल्यान जे बिल्डिंगे फाटल्यान नल्लाचें काम आसा ते 15 दिसां फाटल्यान इनोग्रेशनान ते काम चालूय जालें. आतां सेवरेजी खातीर आमकां खूब हांगा एरियान खूब आमकां त्रास जातालो. गटर चेंबर सगळे भरताले आनी हे भायर व्हांवून वयताले. पण स्वराजान ती सगळी इनिशिएटीव घेवन दाजीक सांगून तो एक सेवरेजीचो हे पास करून घेतलो. आनी आमी हांव खरें सांगता स्वराजाचे बी देव बरें करूं म्हणटा. ह्या फावटी स्वराजान खूब कामां हेवटेन हातीन घेतला आनी ती सगळी अशी देवाचे कृपेन ती सगळी सक्सेस जावं दी अशें आमी बी मागता. आनी जेन्ना आमकां दाजी सराचो सपोर्ट आहा जाल्यार आमी कसले कामाक आमी भिवची ना. आमकां केन्ना बी आपय जाल्यार आमी एवर रेडी रावतलो. आतां बी दाजी इतले हितून हें केला, आतां फुडेंय तो तितलेच हितून हेज्या जास्त मतान तो जिखून येतलो. तेन्ना आमी तितलीच कामां आनी आमच्या वॉर्डा खातीर कमी करून घेतली. थँक्यू व्हेरी मच. हांगासरले लोक येता हो सदां आमचो बिजी रोड, मेन रस्तो आमचो भितरलो इंटरनल, सो जावपाचें एकदम गरजेचें आसलें. आमी परत परत दाजीकूय हांगा सांगलेले हो इश्यू आसा, सो तेंच्यांनी हो हातीन घेतलो आनी हो ऑलमोस्ट आतां 1 करोडाचो प्रोजेक्ट आहा. हे पायप बस्टिंग मेथडासून जी स्ट्रीमलायन जातलें हें काम, हितून आमकां ह्या लोकां खातीर खुबशे बरें काम जालें. आमी सगळे कडेन पयलां आतां दाजी वाड्या वाड्यांनी सगळे कडेन काम करता. तेजो स्वताची कावन्सिलर आसूं जाल्यार ऑपोजिशनाची कावन्सिलर, कांय भेदभाव नासतना सगळ्या वॉर्डांनी तो काम एक लायनीन करता, एक डेव्हलपमेंटाच्या दृश्टीन सगळ्या लोकां खातीर एक काम करता. सो तेंचे मना पासून आभार मानता. आतां काही दिसा पयलीं आमी हांगा गटराचें सुद्दां ओपनिंग केलां, काम केलां. मागीर आतां हे सेवरेज लायनीचें काम, ह्यो रस्त्याचें काम सुद्दां चालू जावपाचें आहा. पूण हे सेवरेज पयलीं परत खणटले, परत रस्ते जातले, ते एवॉयड करपा खातीर पयलीं सेवरेज लायनीचें काम आमी हातीन घेतलां. आनी काही दिसान आमी आतां हांगा रस्त्याचें सुद्दां काम चालू जावपाचें आसा. सो आभार मानता दाजीचे, देव बरें करूं.